आणि आईचे कान आमचे लोक समजता ते मीठ खाल्ल्यार शीक जाता, मीठ खाल्ल्यार शीक जाता जाल्यार हे आईस आमच्या मुखार आहा पण साक्षात आमचो पळय अंकल हांगासर आसा तेका आयज पयलें कित्याक कितें सांगता वेट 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 हे मीठ खायल्या थायरॉइड जाता हे जाता तुम्ही आता हांव भुरगेपणी सांगता आता तू ल्हान आसतनासून खाता माझं डॅडी आता 60+ जावन पयलें मीठ वयर काडून आ वय त्रास पडटा. But if I Just lay my down bro. and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. हांगासर न्हू मीठ काडटात मीठ. प्लेस कितें आसा हांगासर कास्ताद आसा शी अशी प्लेस आमच्या थंयसर आसल्यार आवड जाल्यार डेली उडकी घालतले आसले सद्दां उदकानूच दिश्टी पडटले आसले तुमकां मज्जा येवपाची म्हाका बेस्ट प्लेस आसा बेस्ट आनी नितळ आहा सारकी विलेज वारे पळयात कसले मारता ते सारखे आमी चिंतलेले ड्रोन सोडटले म्हणून अरे मीठ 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 गावठी मीठ वा ओके हे सुकयले काय एक मेर कशी करता कित्याक ती पयलींच्या आदी मागीर उदकान हें जाता ओके ती वयर काडली आनी मागीर अशें बाबा हें आतां उदक तापोवपाक दवरताय ओके हो प्रोसिजर हें उदक मागीर भितर घेतलें स्लो स्लो ते हय तितून गेले मागीर अर्ली इन द मॉर्निंग येवन पोतून लायक 11 o'clock थिंगसर पोतून डॅडी कपल पॉयंट हय तितून हें करूं जाय मातशें मिक्सिंग मिक्सिंग कित्याक ती वयली साव आहा ती ते वत पावना ओके कळ्ळें मागीर एक्स्ट्रा मीठ येता मागीर कितलो टायम लागता हेका 2 म्हयने लागता 2 महिने लागता आनी एवरीडे येवन चॅक करचो पडटा मरे हय एवरीडे सकाळींचे वयर उडोवपाचें चड जाता न्हू आतां हें सकाळीं काडटलें हय आतां पळय काडून दवरला मागीर आता हो प्रोसेस चालू आहा हें ओली उदक गरम ओके करता गरम जावपाक इवॅपोरेट जावन हें दाट जाता आनी ओके. मागीर भितर येवन आनी बेगीन जाता ओके इवॉपरेट जावन हे जाता मागीर वाव पळयात हे सगळें हँडल करपाक हेडेक मरे सारको शे हे पळय मीठ काडला पळय मीठ न्हू हे पळय मीठ काडला पळय पळयात वाव गायज प्लीज असले हेका सपोर्ट करा प्लीज आमचे गोंयान न्हू सगळें रेडीमेड जाल्लेलें आहा आयच्या डेटीक आनी जे मेन आसा पळय आमचे गोंयचे हे ते आतां दिसना काय सो प्लीज तुमी हेका सपोर्ट करा मॅक्झिमम प्रमाणात आनी गिरायकूय जावंक जाय हे मीठ काडलें म्हणून जायना हे वचोकूय जाय सो म्हणटाय हें मीठ खायल्या थायरॉइड जाता हे जाता दुयेंस आतां हांव भुरगेपणी सांगता आतां हांव तू ल्हान आसतनासून खाता माझो डॅडी आतां 60+ जालो 70 तेको येयलो तो खाता केन्ना मामी खाता आख्खो गांव खाता आख्खो गांव खाता वो आख्खो गांव हे मीठ खाता कोणाक थायरॉइड जायना हेल्दी आहा पळय अजून पळयला तुमी हे आसता चिंतप आसता लोकांचे न्हू मेंटेलिटी आसता की बाबा ते खाल्ले काय अमकें जाता थायरॉइड जायना तशें काय ना आख्खो गांव खायना हेंचो हे पळय हो सेकंड प्रोसेस हय हो आतां काडटाय हे आतां काडटा तो डॅडी कलेक्ट करतलो मरे आनी ती वयर पोतली वाव हें वयर क्रिस्टल जालें क्रिस्टल जालें पळयात हे फुडें उरचो ना गव्हर्मेंट सपोर्ट करता वाव ब्युटिफूल हा पळयात प्रोसेस ऑफ सॉल्ट ना रे पॉप्सी वाव कसो आहा तू आनी कितें म्हणटा हे मिठाचें आमचें कितल्यांक येवचो पडटा सकाळीं सकाळीं आमकां 10 तरी हिंगा काम कर येवचें पडटा वाव पयलें मीठ वयर काडून वय त्रास पडटा पळय
उदक घेवपाक पडटा. काडप कशें पळय तो प्रोसेस मिठाचो. हेतून सगळ्याक मीठ आसा गे हेतून मार पळय हांगा मार ई वाव ते सांगताय इल्ले दवरचें पडटा न्हू. हे मारपाक जाय बी भाताक कशें बी पयलीं मारता. घालताय ह्या वर्साचे आता येत्या वर्सात उरतले जेन्ना प्रोसेस जातलो न्हू चिकलान हे हय, हय. केलें काम कर ती ही चड बिया खास दवरूंक पडटा तांकां. ओतून घालूं पडटा आवय हे फोकाणा न्हू तरी एका मेहनत जानेरान आमी सुकयता जानेवारीन सुकयता 1 म्हयनो सुकोवपाक जाय सारको ड्राय जावन सारकें सुकले म्हणटकीर मागीर ते परते उदक घेवपाक जाय. मागीर ते उदक घातलें मागीर आमी अशें पांयांनी कालोवपाक जाय. तेका खूब प्रोसेस खूब आहा. कालोय तर खूब आहा थोडे ना ते कालोवपाक जाय. मागीर रातीन कितें करचें पडटा आवय ते हात पिड्यार जाता आसतले न्हू सगळे सवय जाली. हांव करीत जाल्यार म्हाजें जातलें तशें जाते काय ना जावपाक. मागीर मी कट पडटा न्हू. म्हाका जाल पळय हांव हे वगत उदो हे चिकलां हें आसता करप कशें आसता आ पळय लागताय कट पडटाय हे आसा कोरप आसता रे दर्या कशें आसताय तशें. कालवाचें कशें आसता ते पळय तुमकां हें शायन जाता ते दिसता आसतले पळय क्रिस्टल्स कशे पळय हे सगळे मीठ. वयस अभी हांगा पळय सायडीन पळय हे पळय मीठ पळय मीठ. वाव चड बरें आहा पळय. सो गाईज आयज तुमी पयला आसतलो न्हू मीठ आमचे जे गोंयचे जे हिडन जॅम्स आसा आमचे पयलींचे जे काळांतले लोक आसले जाणटे लोक आमचे पोर्चुगेज टायमाचे. हांव जेन्ना ल्हान आसलो आमगेर न्हू घरान अशेंच मीठ आसताले मोठे मीठ आनी आयचे डेटीनूच न्हू ते जालें हे मोठे मीठ खाल्ल्यार शीक पडटा हें जाता तें जाता. तशें तर जाता तुमकां एक सांगता तशें तर जाता न्हू जाल्यार ही दोगां हांगा उबी आसची नासली आयज दोगांय. हांव एकला तेजो चेडो हांगा उबो आसचो नासलो. हे मिठूच खावन व्हडली जाल्यान सगळीं जाणां आनी हांगाले गांवांतले सगळे लोक हे मीठ खातात. हे पळय हे म्हाज्या तोंडा फुडल्यान आसा मीठ हे खातात. हे पळय आदी मरे व्हडी येताली व्हडी हय चांगले ते व्हडी येताली फोयन आनी होय सारकी रुंद आसताली गोल. हय पोर्चुगेज टायमाचे तेन्ना चिखलबोट म्हूण येताली हय ती सगळी माती काडून ते भायर मीठ वताले थिंगा पळय थिंग हांगासर लागून येताली त्या वाटेंतल्यान न्हू. वय थिंग फुडें थिंगा वाव आनी वाव लोक वाव ते मीठ पाट्यांनी हे व्हरप थिंगा हिंगा करून लागताले व्हडी. आनी हे आमचे येते पळय व्हडवाडा पळय म्हणटा कोण नागेश बाबाजी शिवाजी हे मीठ वताले काणकोणा वयस पळय पळय आतां व्हड्यान ते व्हरप आनी ते सगळे सप्लाय करताले लोक व्हरताले थिंगा. आणि आईच्या काळान आमचे लोक समजता ते मीठ खाल्ल्यार शीक जाता मीठ खाल्ल्यार शीक जाता जाल्यार हे आयज आमच्या मुखार आहा. पळय साक्षात आमचो पळय अंकल हांगासर आसा तेका आयज पेरेंत कित्याक कितें सांगता सांगता बाबाजी तेका तिका पळय ती आंटीक आमचे 60 इयर्स आणि अंकलाक आमचे 70 प्लस हा आणि तेका अजून काय जायना थायरॉइड. आणि हे जे तुम्ही खातात खबर आसा मीठ त्या पॅकेटांनी ते व्हडले दुयेंस पळोवंक वचत जाल्यार. बरे आमचे एमएलए विरेश बोरकार खूब हे करता. विरेश बाब माझो सारको गट फ्रेंड आणि आमचे व्हिडिओ तो पळयता. वावुरता आनी भोंवन गेला पळय असो भोंवन गेला सगळ्या पळय मी फुडें. हे सगळी मेर करची पडटा हे सगळी फोकाणा न्हू पळय थिंग फुडें पळय जायते आहा ना तेका मातशें थिंग दाखयत उदो वयचें गोडा पळय थिंगासर नाटको जालो. हिंगाय गोंयां करता रे पूण आतां थोडे ते मनीस हे जाले आतां. पण हे मेन न्हू वय वय हें काम पयलें. कास्तात आहा न्हू. आणि हे मीठ न्हू शेक मारून हय हांगा पयलीं भरताले ब्रो हांगा पयलीं उदीक भरोन आसताले. हे हो आमचो पिता सिस्टर हांव 3rd जनरेशन हा त्या टायमासान भाटकाराचे आणि आमी तेंका रेंट दिताले बट ते कांय हेल्प कोन्नाय हा तेंगे पयशे तेंका कशें येयले जाणा हे आता उदीक जे तुम्ही पळयता पळय ते शेड्डोनचे हय वय कशे अशें टन मान येता त्या वाटेंतल्यान मरे टन मान येता. आणि हांगा तेणी पायप घातला पळय पायपांतल्यान उदीक मागीर
टॅटल वयता तुमकां ते जाय जाल्यार ऑन करतात खंय जाय तेन्ना ऑफ करतात. कालवा सेक्शन मध्ये हा हे पळय थंयसून तेणी कालवा धरलेली. आयज आमी कालवा खाल्ल्यान ती हो ते सल्ल्यान खाल्ल्या. वाव वाव 3-4 वर उदकां आसता तेन्ना मेवताय कालवा आनी इतली जावता बरें सांगता हांव तुका एक्सप्लेन करता. हय खूप टाइम लागता. वॉट वयताय कोणते आसताय आनी कितें हा हे हांव एक तुमकां सांगूंक सोदता व्हडले व्हडले KFC डॉमिनोज तेतून कोण डिस्कावंट करिना. जे आमचे गोंयकार भाव भयण हांगासर जे करतात खबर आसा हे इतली मेहनत करता सकाळी 4 बिरांक उठोन तेंचे कडेन वांटपण करता. कशें दिसता तुमकां ते कॉमेंट सेक्शनात कॉमेंट करून सांगा की ही जी गजाल हांवें सांगला ती पडटा तुमकां ना पयली. आणि कितले वताचे काम करचे पडटा ते पळयात. मीटिंग वयतली ओके थिंगसान व्यू चोया. हा थंयसून चर्ची कडल्यान मरे पयलीं जोरदार करता तुका मातशी प्लीज हें जालें पयलीं जोरा आली पळय आतां कितें जालां प्रॉपर्टी लागून सगळे मान उडला आनी कोण पॉलिटिकल पार्टीज इनवॉल्व जाना. लास्ट टायम डंपिंग झोन करताले चोय हे सगळें हँडल करपाक हे फकाणां न्हू. हे पळय आतां तुमकां सांगता कितले वत आसा जाणां म्हाका आमकां उबो रावंक जायना हांगासर इतले वत आहा. आनी ती तुमकां 2 जाणां दिसता घोव बायला ही पळय ही हांगार सकाळसून हांगा दोनपारसून मरतात. प्लीज सपोर्ट कर हा असले हांकां. टू गुड ब्रो. ए केन्ना या आमी सुंगटांक कसो कशें काडप त्यो तितून घालप आनी काडप. कोंबयेचे पांय घालता ना हय आनी सोडयले आनी दवरले मागीर ते एक 20 मिनटान येयलो. ए केन्ना मेवता जाण तो एक टायमींग आसा जेन्ना उदक भितर येवंक स्टार्ट जालें तेन्ना फुल्ली भायर सरता खावपाक. हां तशें हुंय दीस पडपाले हुंय नाही कोणा खबर ना. आसतल्यो खूब पूण भितर नासतल्यो. आनी पळय थिंग युनीक स्टोन्स आहाय म्हाका काडूं जाय नाही कळ्ळें तुका. ते हात ते मरे मोदी हा एक पीस हा तो इट्स लायक ओल्ड स्ट्रक्चर हा न्हू तो मोडून त्यांनी हिंग घायल्लो म्हाका आनी कितली धावेच पडटा तो. वॉश करून चोवपाक ट्राय केल्ली कितें काय म्हणटे भुरगीं सण हांव चोयत रे फातराचो म्हणजे काडूं पावना कसो. थंय हा म्हणटा तो ते फातर. कित्याक आमचे म्युजियमाक गेलो न्हू पिलारो तुका ह्याच गांवचे शेतांनी ओल्ड टेम्पल जावं आनी कितें ते स्ट्रक्चर मेवलेले. हा वयस केन्नाय वच एक रावंड मारपाक हांव आल्यार तुका वचपाक केन्ना. ए आमी एक दीस काडी आनी कुल्ल्यांक या. ओके गायज सो हांव न्हावन धुवन येयल्लो आसा फूल पावर सारको. ओके आनी आयचो ब्लॉग तुमी पळयला आसतलो. इट्स ऑल अबावट सॉल्ट आनी गोवा वेला. ओके बाती मायणा म्हणटा पळय थंयसर अमेझींग बिजनस आसा. खूब वर्सां पयलींचो हांव ल्हान आसतना डॅडी वांगडा वयतालो. म्हाका आजून उगड आसा त्या टायमारसून खूब वर्सां उपरांत आतां हांव हांगा 10 वर्सां 12 वर्सां उपरांत हांव त्या जाग्यार पावला आनी खूब बरें दिसलें थंय पळोवन की कितें म्हणटा वय कितें गरमी जाता रे बाबा मज्जा. पूण एक्सक्यूज करा फॅनाचो आवाज येतलो तुमकां. सो कितें आसा जाणा जी एरिया आसा खबर आसा थंय आनी जो बिजनस आसा खबर आसा सॉल्टाचो तो खंय तरी न्हू स्लो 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 सो कमी जाल्लो आसा. कित्याक जाणा कित्याक की आतां व्हडले व्हडले तरेचे बिजनसमॅन येयल्लेले आसा. अलग तरेचे मीट येयल्लेले आसा. लोक समजता कितें शॉपार सुपर मार्केटान वचोन ते मीट घेवन खायत जाल्यार जिवाक बरें. आतां तुमी पयलां आसतलें आमच्या ब्लॉगान ती जाणटी बायल ओके जेसिडोची मामी आनी जाणटो पाय तेजो मीठ खावन तें मोठें मीठ खावन आजून मेरेन सणसणीत आहा. आनी आमी आमचे भुरगे फाट दुखता पांय दुखता धोपरां दुखता करता. हांव खूद म्हाजें सांगता म्हाजी फाट दुखता म्हणटा हांव परत परत आनी कितें कितें दुखता म्हणटा. आनी तांकां पळयात तुमी ती सकाळीसून दनपारसून रात पेरेन खरें हें ओडून ओडून मीठ काडटा. कितलो धाडस पळय तांकां पावरफूल सारको. आनी हांवें काल तुमकां एक मॅसेज दिल्ली ल्हान ल्हान भुरगे आनी जे आमचे व्हडल्या पासून भुरगे आसा ते बिजनस जावं आमलेट पावाचो गाडो जावं आनी कितें मिरची पाव जावं कितें कसलोय धंदो करपाक लसता ते चेडूं पळयतले. म्हाजो फ्रेंड पळयतलो म्हाजे पेपेट पळयतले. ओके तशें. सो तुमकां खूब ही मॅसेज म्हाजी खूब जाणांक आवडलेली आसा. थँक्यू सो मच की म्हाज्यो मॅसेजी तुमच्या मुखार पावता म्हणून. ओके आनी कमिंग बॅक टू सॉल्टाचो बिजनस अमेझींग बिजनस आसा.
जो सॉल्ट प्रोसेस असता काडप असता त्याची मेहनत डबल असता. त्या मनशा कडल्यान हांव रिटेलान होलसेलान घेता आनी हांव रिटेलान विकता. सो हांव डबल फायदो करता आनी बाबडे जी मेहनत करतात त्या मिठा फाटल्यान तांकां काय ना. ओके, सो तशें आसता तें. सो ह्या मिठाच्या बिजनसाक तुमी मॅक्झिमम प्रमाणात सपोर्ट करचो आनी ही म्हाजी व्हिडिओ हर एक मोबायलाचेर हर एक गोंयकाराच्या मोबायलाचेर शेअर करची. खंयची ना केल्यार जाता पूण ही करची अशें हांव तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता. ओके, आनी आमी वयपाची आसा फाल्यां अमेझींग एक स्विमींग पुलाचेर. स्विमींग पूल कोणाक कोणाक आवडटा कॉमेंट करा आनी कोणाक आवडना तोय कॉमेंट करा. सारकें न्हू. वेट अँड वायल्ड कितें तें तुमकां कळटलें आनी कोणाक खबर आसा तेंच्यांनी कॉमेंट सेक्शनात कॉमेंट करपाचें. सिल्वेस्टर माय ब्रो, थँक्यू सो मच. तुवें आमची बरी कॅर घेतलेली आसा म्हाजी आनी अंकिताची थ्रू आउट द जर्नी, थ्रू आउट दॅट जे जाग्यार आमी स्विमींग पुलार एन्जॉय केल्या त्या जाग्यार तुवें खूब आमची कॅर घेतलेली आसा. थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच जेसिटो, इतली बरी इन्फॉर्मेशन दिवपाक. तुज्या वाड्या वयली तुमचें जे काय बरें कितें म्हणटा तें बातीम एरिया आसा तेज्या बद्दल आनी कोणी आमकां आपणाचे एरिया दाखोवंक सोदता आनी अशीच आमकां म्हायती दिवंक सोदतात जाल्यार यू गायज आर मोस्ट वेलकम टू कॉमेंट आनी इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज करपाक अविनेश बिग बॉय टॉयज. ओके, आनी हांव मेळटा तुमकां नेवे आनी एक इंट्रस्टींग व्हिडिओ. टील दॅन जाता तितले आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करचें. करूंक ना जाल्यार आतांच करा मरे भावानो. बाय बाय.